Moleba por sujli, Toria veduka, Akman kelo deva, Bogos makasaiba. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या भाव भयणीनो, आमी ह्या वेळार आमची पातकां ओळखून घेवया. आमी जायते फावटी चुकता, पूण देवाचो हात आमकां सदांच आसा उबारूंक. देखून ह्या वेळार देवाक दिनवासून आनी आमची पातकां ओळखून घेवन काल्तिकायेन आमी म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओम सोप्रात, ओम सोप्रात, ओम सो बोगोडोप्रात. ह्या पासत घेवन सदांचांक वार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, पासकांचे परबेक फावो ते परी तयार जावंक आमकां तुज्या बाबार्थ्यांक आदार दी. सोगली तुजी पवित्र सोबा कुडीचे धडवणेन तो प्राचीत काळ सोमरोपता. ती दोनवण जोण एकल्याच्या ओतम्यांक फायद्याची जावंक निर्मी म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवे पवित्रात्मेच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयतात देवा सासणाच्या सासणांक. एजिकेल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सरेस्पोर देव अशें म्हणटा, नश्टो मनीस सगळीं आपली पातकां सोडून दीत, म्हज्यो आज्ञा पालीत, सुमूट सांबाळीत आनी प्रामाणीकपणान चलत जाल्यार तो खरें जिवो उरतलो. तो मरचो ना. त्याच्या खंयच्याच पातकांचो हांव आनीक उगडास करचो ना. प्रामाणीकपणान चल्ला म्हूण तो जिवो उरतलो. नश्टो मनीस मेल्यार म्हाका संतोश भोगता म्हूण तुमकां दिसता. सरेस्पोर देव उलयता, पातक्या मनशान आपलें नश्टेपण सोडल्यार आनी असो तो जिवो उरल्यार तेन्ना की म्हाका खरो संतोश भोगता. पूण बरे मनशान आपलें बरें जिवीत सोडल्यार, पातक केल्यार, नश्ट्या मनशा भाशेन जियेल्यार आनी सगळे तरेचे नश्टेपण केल्यार तो जिवो उरतलो काय? सगळे ताचे आदलें बरें जिवीत हांव विसरतलो, कित्याक ताणें आपलें विस्वाशीपण मोडलें आनी पातक केलें आनी ह्याच खातीर तो मरतलो. पूण तुमी म्हणटात सरेस्पोर कोत्तात तें सारकें ना. इस्रायलाच्या घराण्या आयक, हांव कोत्तां तें सारकें न्हय, वो तुमीच करतात तें की सारकें न्हय म्हणचें. बरो मनीस आपलें बरें जिवीत सोडून दिता आनी पातक करता देखून मरता.
तेन्ना तेणी वायट केलां देखून ताचेर मरण येता. पूण वायट मनीस आपले पातकी जिवीत सोडून दिता आनी सुमूट सांबाळटा, प्रामाणीकपणान चलता तेन्ना तो जिवो उरोवंक फावो. सगळीं आदलीं पातकां सोडून तेणी येवजिले देखून तो खरें जिवो उरतलो, ताचेर मरण येवचें ना. देवाचें उतरें. देवाच्या उतराक जबाब दिवया. तुका उलो मात्ता सायबा, तूं म्हाका पाव. सगळीं म्हणुया, तुका उलो मात्ता सायबा, तूं म्हाका पाव. खोल खोल कोणान पडला, तुका उलो मात्ता, तूं म्हाका पाव सायबा. खालते विनोतीचो, म्हज्या प्रार्थनाचो आवाज तूं आयक सायबा. जबाब, तुका उलो मात्ता सायबा, तूं म्हाका पाव. आमच्या गुन्यांवांचो तुवें जर थाव घेतलो, तुजे मुखार उबो सायबा कोण उरतलो. पूण पातकाक भोगसणें मेळटा तुजे सोबें. म्हणून परमेश्वरा आमी बुजतांव तुका. जबाब, तुका उलो मात्ता सायबा, तूं म्हाका पाव. परमेश्वराची वाट हांव पळोवनूच आसा. ताच्या उतरार पातयेवन ओतमो म्हजो रावता. केन्ना फांतोड पावत, राखणो आशेवन आसता. त्या वन म्हजो ओतमो दोनया आवडून रावता. जबाब, तुका उलो मात्ता सायबा, तूं म्हाका पाव. विस्वास आपलो दवरून राखणो फांतोडेचेर आमचो विस्वास सगलो परमेश्वराचेर. ताचेर आमचो विस्वास, कित्याक ताच्या हातान भरपूर मेळटा काकलूत तारुणाची भरती. जबाब, तुका उलो मात्ता सायबा, तूं म्हाका पाव. इस्रायलाक आतां सोर नश्टेपणांतलो ताच्या अपराधांतलो निवारच्याक तो एकलोच. जबाब, तुका उलो मात्ता सायबा, तूं म्हाका पाव. उद्गाराक उबी रावया. तुमची सगळीं पातकां झाडून उडयात म्हणटा सोरेस्पोर, आनी तुमकां एक नवें कालीज आनी एक नवें मन घोडात. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. एकदां जेजून आपल्या शिसांक म्हटलें, शास्त्रांच्या आनी फारिजेवांच्या प्रामाणीकपणा परस तुमचें प्रामाणीकपण अदीक व्हडतें न्हय जाल्यार तुमी स्वर्गीच्या राज्यांत केदींच भितर सरची नात. जिवेशी मारूं नाका, आनी जिवेशी मारीत तो न्याय सोबे मुखार गुन्यांवकार जातलो, अशें आमच्या पुर्वजांक सांगलोलें तें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगता, कोणूय आपल्या भावाचेर रागार जायत जाल्यार तो न्याय सोबे मुखार गुन्यांवकार जातलो. कोणूय आपल्या भावाक बेळखो म्हणत जाल्यार तो न्याय सोदरे मुखार गुन्यांवकार जातलो. आनी कोणूय ताका आरे देव धर्म नासलोल्या म्हणत जाल्यार तो एमकोडाचे कास्तीक सांपडटलो. ह्या पासत तुजें दान भेटोवंक वेदी मुखार येताय तेन्ना तुज्या भावाक तुजो गुन्यांव करूंक कसलेंय कारण आसा म्हूण थंय तुका उगडास जायत जाल्यार थंयसरूच वेदी मुखार तुजें दान तशेंच दवर. आयनो पयलो वचून तुज्या भावा लागीं शांती कर. मागीर परतून ये आनी तुजें दान भेटय.
तुज्या वाद्या बरोबर वाटेर आसतनाच तुमचे मोदें उप्रासलोलो तोंटो बरे भाशेन सोंपय. नात जाल्यार घडयेक तो तुका नितीदाराच्या हातांत दियीत. नितीदार तुका शिपायाच्या ताब्यांत घालीत आनी तूं बोणकोणींत पडशी. हांव तुका खरेंच सांगता, निमणी धोमडी फारीक करिसोर थंयसरलो तूं सुटचोच नाय. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, दोनूच चिंतना आमी आमच्या नियाळाक घेवया. पयलें चिंतप आमी काडुया पयल्या वाचपांतलें. पयल्या वाचपांत एजेकियल उदेशीं देव उलयलो आनी देवान सांगलें, पातकी मनीस पातकान मेलोलो म्हाका नाका, पूण आपलें जिवीत बदलून आपणा सरशीं परतून आयलोलो म्हाका जाय. तुमकां दिसून येता हें देवाचें काळीज कितलें उदार, कितलें दोयाळ, आनी पातक्या सोबेन ताचें काळीज ओडोन येता. तो मनीस आपणा सरशीं आयलोलो ताका जाय. आनी त्याच खातीर ह्या आमच्या काळांत, प्राचीत काळांत आमी नियाळटाव, आमी रोडटाव आमचें पातक, आमचें पातकी जिवीत. तें साणून आमकां तोच देव आदार दिता आनी ताचें सोंशें येवंक ताचेंच बळ आमकां मेळटा. देखून आमी खुशाल जावंक जाय, बापाशी परतून वचूंक. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू कितें आमकां सांगता पळय. जेजू कोण भाशेन ते फारिजियो, ते धर्मशास्त्री त्रासान घालताले. जेजूक ते सांपळावंक सोदताले. सगळे कायदे ते पाळटाले आनी आपूण बागेवंत म्हूण सगल्या लोकांक सुबे माजार सांगताले. पूण जेजून सांगलें, तुमी म्हज्या ओंट्यांनीच म्हजी तुमी पुजा कोत्ता, पूण तुमचें काळीज म्हजे सोरशिलें पयस आसा. आनी हें खरेंच. देखून जेजू आमकां सांगता आयज, हे फारिजियो, हे धर्मशास्त्री सगळे कायदे पाळटा खरें, पूण प्रमाणीक मनीस न्हय ते आळकूळ घालताले. ते दुसऱ्यांक त्रास घालताले, दुसऱ्यांच्या भुजांचेर ओजीं, बाराचीं ओजीं घालताले ते, आनी दुसरे किकोन कोत्ताले. देखून जेजून म्हटलां, तांचे परस तुमी जोरी तर तुमचें प्रमाणीकपण म्हणजे बागेवंतपण अदीक वाडतें न्हय जाल्यार तुमी तशेच भाशेन, तांचेच भाशेन तुमी मोडटल्यात. म्हणटकूच देवाक जाय आमचें अदीक अदीक सुबेज आमी केलेलें. न्हयच मागणेंच, न्हयच हांगासर येवन, पूण आमचें जिवीत भायल्यान दोयालपणान भरलेलें. आमी अदीक काकुतसार जाल्लेले, बोगसणाचे मनीस आमी जाल्लेले. हेंच व्हडलें प्राजीत, हेंच व्हडली धणवण ह्या काळांत जेजू करूंक आमकां आपयता. तो ह्या जेजूक उदारपणान आमचो उलो, आमचो जबाब दिवया आनी आमी सगलीं हेच भाशेन पवित्र आनी बागेवन जावंक पावतल्या. Sol moche, itau dukaye kane, dukat svomta. Sol moche, tujet se gorkashele, moche atge, moche paenge, svikar koratam koshe. Tu somoy mor, porgot koru, shub kabar, soglyang divu. Dukats papa, sol moche, ditam tukaye kanye, dukats svomtam.
सोड म्हजे तुजेच सेगोर काशेले. म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी वयले आमच्या नाते पोसच्या देवाक सर्वेस्वर देवा आमच्या दोयाल बापा, तुजे कोणवळायचे पदवेन आमची सोडवण करूंक तुवें येवचिलें आनी जेजून कुर्सार आपल्या रोगतान वोपलोल्या योजना वरवीं आमकां बोगसणें दिवंक तुजी खोशी जाली. तोच योद्न आमी आतां तुका नव्यान भेटयता आनी दोळायेन तो मानून घे म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणेच्या देवा, सरकाळी आनी सर्वताय, जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नव्या मोनान आनी तोळ काळजान पास्कांचो गोट संतोसान सोमरोबूंक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सा वर्सा हो काळ दिताय. तुजी आमच्या बापाची मोगान भोक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याची ओगळे उमेदीन चाकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मोन रोसताय. जेजूच्या जिविताची वर्दी गोदितां आमी सोमरोबता. तांचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. तांचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो रूपकार तूं अदीक अदीक सुपूर्ण करीत आसाय. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोर दोलबरां सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता. पवित्र पवित्र दोलबरांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नांवीं येतात ताका सोय. ओ सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचे हें रोगोत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बावार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू आमी आवडो खाता आनी एकालसिंतल्यान पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजें मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपुनी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बाप्पा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बाप्पा आनी सगल्या आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परचरीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारये देवाचे मायेच सांगाती, बागेवन धर्म दुता आनी सोर काडीन तुका मानवल्यान तें सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई, पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिरयोन म्हणुया. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां यो, तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेत पडून दिवं नाका, पूण वायटान तुली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटान तुली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व वाकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळये संवसाराची ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शिळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. म्हाका देवान माना दिलो, कुडीक गोठाय तो दितालो. सोर्गी उंडो जेजून दिलो, आत्म्या गोठाय तो दितलो. ये जेजू तूं ये, आत्मा दुखा घेवंक रावता. ये वेगी तूं ये, आत्मा दुखा घेवंक रावता. प्रार्थुया. सर्वेस्परा कोणवळ्या बाप्पा, तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवन आमकां नवो जीव मेळ्ळो आनी ताचे वरवीं पोरन्या कोटेपणांतली नितोळ जावन
तुज्या सासणाच्या सुखांतूय आमकां वांटो मेळो. हें आमी मागतांव आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओडपार देवा तुझे आशीर्वाद घालूं आपल्या